सगळ्यांक 2025 नव्या वर्साची बेस्ट विशीस. सगळ्यांक अ व्हेरी हॅपी न्यू इयर. ही प्रेस घेवपाक म्हजे बरोबर आसा एडवोकेट स्नेहल मांस्कर, अनिल अल्वारीस, लिंकन गोम्स आनी डॉक्टर दामोदर मांस्कर. आज आमचो मुद्दो म्हणल्यार फाल्यां जो कावन्सिल मिटींग घडोवन हाडपाचें आसा, मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाची कावन्सिल मिटींग. आनी आमी जेन्ना अजेंडा वाचला तातूंत आमकां साबार आयटम दिश्टी पडटा. पूण एक आयटम जो सामको क्रुशियल आसा आनी आमी तो कंटिन्युअसली घेयत आसा तो म्हणल्यार जे 18 लाख म्युनिसिपालिटीचे मिसअप्रोप्रिएट जाल्ले आसा. एक स्टाफ हे 18 लाख चोरून घेवन गेल्लो आसा, ताका अरेस्टूय जाल्लो. तो त्या कावन्सिल मिटिंगाचेर खंयच ताजे हे ना, आयटम ना. तो ते कशे भाशेन रिकवर करपाचे. ताका अरेस्ट केलो, आतां बेलीक सुटलोय बी. पूण रिकवर कशें करपा तें खंयच डिस्कशन ना. ना म्हणल्यार कावन्सिलाचे कसलेच हे आसा. हांवें म्हजी ऑन माय ओन इन्क्वायरी करपाक केली एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सेक्शनांतल्यान की आतां जेन्ना तो सर्विसान ना, ताका सस्पेंड केल्लो आसा आनी तो सर्वीस अटेंड जायना जाल्यार तेगे तें टर्मिनेशनूय खंय पावलें काय म्हणून विचारलें. सो तेन्ना ते कोणाक कांयच खबर ना. सो हे भाशेन दिसता की ताका खंय तरी कोण एक गॉडफादर प्रोटेक्ट करता. आनी हांव गॅरंटीन सांगपाक शकता की आनी थोडे दिसांनी तो क्लेम घालतलो की आपणान कसलेच पयशे व्हरना, जे वयल्ले ते 3 लाख आपण रिटर्न केले. आनी फायनली ते पुलिसूय ताका क्लीन चीट दितली आनी म्युनिसिपालिटी बी ताका एक्सेप्ट करतले आनी रिइन्स्टेट करतले. आनी इतले जे फाटले जो पगार जो ताका दिवन आशिल्लो 5-6 म्हयन्याचो, तो पगार सामको फुकट घेवन वयतलो. हे आमकां सामकें ठाम हे आसा आनी हें जातलें जे प्रमाणे म्युनिसिपालिटी वागता तशें. आज 1 तारीख पासून मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलान अनावन्स केल्लें आहा की रिकवरी ड्रायव्ह करतात म्हणून. जे टॅक्स एरियाज आहा ते रिकवरी ड्रायव्ह करपा खातीर ड्रायव्ह स्टार्ट केला काल साकून. हांव क्वेश्चन करपाक सोदता मारगांव म्युनिसिपालिटीक की तुमचो जो मिसएप्रोप्रिएट केल्लो पयसो, हे आतां 18 लाख जावं, मागीर तुमकां कोणाक वेवर दिल्ले आसा 2,30,000 सोपो कॉन्ट्रॅक्टराक, 8 लाख ते रिक्षा जे ई रिक्षा म्हणून घेतिल्ले ते येवपा आसा, कितलेशे डिफॉल्टर सोपो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ते पयशे येवपा आसा. हे सगळें मेळून हांव एक लिस्ट दिवपाक चॅलेंज करता. लिस्ट दिता हांव 1 करोड सुमार तोच आसा जो मिसएप्रोप्रिएट केल्लो आहा, तोच पयसो आहा 1 करोड सुमार. तो केन्ना हाडटा तें पयलीं सांगपाक जाय. आनी जेन्ना फाल्यां कावन्सिल बसपा आसा हें सगळें डिस्कशन करपाक, हांव मागता ऑपोजिशन सपोज आसा मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिला भितर जाल्यार ऑपोजिशन कावन्सिलरान पूण तांकां प्रश्न करचो हे रुलींग कावन्सिलर की हे पयशे रिकवर करपाक तुमी कितें पावल घेतला. हे 18 लॅक्स जे रिकवर जावपा आसा ते कशे भाशेन तुमी रिकवर करपा आसा हे आमकां कावन्सिलान जे हे कावन्सिलर आहा, ऑपोजिशन कावन्सिलर जे आसा तांणी हे घेवचो अशें म्हणून आमची मागणी आसा. दुसरें, आतां कॅफेटेरिया म्हणून घालपाक हें केला खंय हांगा गार्डना भितर. हो प्रोपोजल कोण मूव करता हेंय आमकां समजुकाय मेळना. कित्याक लास्ट टायम बी हे सेम सब्जेक्ट येयल्लो, मागीर लोकांनी बी बोर्ड करून कावन्सिलरान थोड्या कावन्सिलरानूय आवाज केले उपरांत ते पेंडींग दवरले. आतां परतून हो हे येता गार्डना भितर कॅफेटेरिया घालपाक. हें कसलें रेस्टॉरंट कमी आसा आख्या मडगांवांत. सेम रेस्टॉरंट म्हणटाले तुमी मल्टी स्टोरेज पार्किंग आनी ते हे रेस्टॉरंटा प्रोपोजला ऑपोजिशन जालें म्हण तुमचो प्रोजेक्ट सुद्दां आड उडयलो. आनी आतां परतून तो हाडटात इन द फॉर्म ऑफ सम हायड्रॉलिक पार्किंग फेसिलिटी, मल्टी लेवल पार्किंग फेसिलिटी. आमी मागता जे आमचे कावन्सिलर्स आसा जायत जाणार आसा, बरे आसा, म्हणजे आपल्याला ओन हे यूज करपाक शकता तसले कावन्सिलर आसा मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलान. तेजी फिजिबिलिटी पयली पळोवची. कोणा आमदारान बी सांगल म्हण तुमी हें करनाका, डायरेक्टली एग्री जायनाका, कित्याक इट वील बी अ वायट एलिफंट. हायड्रॉलिक सिस्टम आसा, इट इज नॉट सो इजी टू मेंटेन, कॉस्टली अफेअर जातलो आनी फायनली इवन तो जो लुगार आसा तो सुद्दां ब्लॉक करून उडयतलो तुमी पार्किंगाचो. I think whatever Savio has said today is absolutely to the point, and we oppose this cafeteria in the garden. It is not required, and all the other areas which they have mentioned. सरान जशें म्हणलां तशें टॅक्स रिकवरीचेर जसो उलयला तसोच हांव अशें विचारपाक सोदता की
जायते क्वॉर्टर्स आसा जशे की जुंता हाऊस क्वॉर्टर्स, रेल्वे क्वॉर्टर्स, इरिगेशन, पुलीस क्वॉर्टर्स, जांचे कडल्यान टॅक्स कलेक्ट केल्ले खंयच दिश्टी पडना आमकां. सो तांकां कित्याक टॅक्स लेवी करना काय म्हणून हाजेर एक प्रश्न उद्भवता.